संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथूनय म्हाका हो संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथूनय म्हाका आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसलां हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसलां हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हो संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथूनय म्हाका सांडीत गियेक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडीत तरी हांव सांडिचो ना हांव सांडिचो ना सांडीत गियेक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडीत तरी हांव सांडिचो ना हांव सांडिचो ना हो संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथूनय म्हाका हो संसार तुका सांडितरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करीत अनाथरी अनाथूनय म्हाका स्वीकार कर सोमिया हें फूल जिणयेंत म्हज्या सुखाचें धुळेंत पडोन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें स्वीकार कर सोमिया हें फूल जिणयेंत म्हज्या
चेल्यान तुझ्या सैमीक जिणये वरवीं मोज्या दैवीक फुलां चेल्यान तुझ्या सैमीक जिणये वरवीं मोज्या स्थान केदींच पावोना म्हाका पूण तूं इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणयेंत म्हज्या सुखाचे धुळीक पडून वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें द्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुजो स्वादानी रंग या फुलाचो प्रसारून दी प्रकाश तुजो काळजांनी पेटो उजो तुज्या त्या दैवीक मोगाचो स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणयेंत म्हज्या सुखाचे धुळीक पडून वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें रात आतां संपली नवो दीस उदेलो रसनाराक वचून मेळचो संवसाराका देवस म्हणचो वेळ आतां जालो वेळ जिणयेचे लेख दिवचो जेजू सोडवो हे घडी सांडी नागा काकळू तुझी लाभय काकळू दारा भेटतानास तू म्हाका जेजू सडवण दारा हे घडी सांडी नाका काकू तुझी लावण एका फुलदारा भेटताना आज तू
ताच्या चोराक सर्ग भासायलोय धारुण मुजेर जायनाका पातक्या जाकेवाक समाधान दिवंक धाडलोय काकळूत दाखय तुम्हाका जेजू सोडवोड दारा हे घडी सांडी नाका काकळू तुझी लाभय काकळू दारा भेटतानास तुम्हाका जेजू सोडवोन दारा हे घडये सांडी नाका काकू तुझी लावय एका फुलदारा भेटताना आज तुम्हाका उतरानी जेजू म्हाका आपय नैगी तूं गोवळी मोसो वाट चुकोवन गेल्ली शेळी म्हूण तूं जाणाय जावंक शेता हांव तुजो जेजू सोडवोड हे घडी सांडी नाका काकळू तुझी लाभय काकळू दारा भेटतानास तुम्हाका जेजू सोडवोन दारा हे घडये सांडी नाका काकू तुझी लावय एका फुलदारा भेटताना आज तुम्हाका राहों में कांटे अगर हो रुकना नहीं चलते जाना यीशु तेरे साथ है ये तू विश्वास करना संसार के अंत तक वो तेरे साथ है राहों में कांटे
आने दो या आने दो तूफान, आंधी आने दो या आने दो तूफान, वो नैया क्या डूबेगी जिसमें है यीशु महान। राहों में कांटे प्रार्थना सर्वेस्परा काकुळतीन आमची मागणी ऐकून घे। तुझ्या साकरा पावलूच्या आत्म्याक ह्या संवसारांतलो भायर सरूंक परमायलाई, ताका सर्गींच्या सुखाक पावय आनी तुझ्या भक्तांचो संगाती ताका कर। क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्परा पवित्र बापा सत्पुत्रीदार आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका सरपडून प्रार्थिता। तुझ्या साकरा पावलूच्यो आत्मो ह्या संवसारांतलो तुजे सरशी येवंक तुवें परमायलाई, ताका बुसवाडसो आनी शांती समाधानाचो जागो फावो कर। मरणाची दारां तो सुरक्षीत उतरो वचो आनी भक्तांच्या निवासान आनी अब्रामाक आनी ताच्या संततीक वासयलेली बागी प्रकाशांत तो आसूं। ताच्या आत्म्यांक तसलेंच नस जायना जावं। बगार परतो तो पुनर्जीवनपणाचो आनी इनाम दिवचो दीस उदेताना ताका तुझ्या भक्तां बराबर पुनर्जीवंत कर। ताचे अपराध आनी पातकां बोगोस आनी तो तुझे सवे अमर जिवीत आनी सासणाची रास जडो। क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। प्रार्थना काकुळतीच्या बापा आनी सर बुजवण्याच्या देवा, तू सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळोख जिविताच्या उजवाडान बदलताय। दुकान सुस करतल्या तुझ्या साकरांचेर तुझी दिश्ट घाल म्हूण आमी कालतेपणी प्रार्थना। सर्वेस्परा ज्या तू आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखाच्या काळोखा आनी वेळा पातावन तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार। तुझ्या पुतान आमच्या सोम्यान आपूण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें। आमी ताचे सरशी दावशें कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर दुकां पुसून वेतली। थंय आमच्या भाव भयणी कडेन आमकां एकवटाय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। सस्नाचो विशेव सर्वेस्परा ताका लागय आनी निरंतर प्रकाश ताचे वांगय। सस्नाचो विशेव सर्वेस्परा ताका लागय आनी निरंतर प्रकाश ताचे वांगय। हमने न सुनी होगी जाते जाते तुम भविष्यनो जेजू पुनर्जीवनपणांची विकून कोण ताचेर सत्पंता तो मरत जाली जी येता। ह्या भावार्थान
आज आम्ही देवाधीन झाले आमच्या भावा पासत मागूंक आणि ह्या मरणावरच्या आत्म्या पासत मागल्या आमच्या भावाच्या मरणावरवी आमकां दुःख भोगता तरी तुवें तुजेशी आपोवन गेला तो जिवंत आसतना तुजेर बरवसलो तर आतां मरणांत तो ताचो बरवसो जा कशें तुजेर वरवीं आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पळोवंक जाय तुजें राज आमकां तुजी तुजी सर्ग जाता तुजी संवसारांत Come on, big accommodation, this is not us, them, but to stay one stay for the exchanges. My mama, pani, patani, potatnya. Sasna chovishe, service for the Ani nirandar prakash, Rachir Pankar, Sasna chovishe, service for Ani nirandar prakash, Rachir Pankar.
देखून मन आमकां दूख आकांत बेजारदायक आनी वेगळाचार हाडटा पूण मरणांतय संवसारी जिवीत सांगता आनी सजनाचें जिवीत आरंभ जाता ह्या भावार्थान आज आमी देवादीन जाल्ल्या आमच्या भावा पावलूस मावलो पासत मागून आनी ह्या मरणा वरवीं दुखेर जाल्ल्या कुटुंबाक घुसो एकठांय जाल्ल्या देवादीन जाल्ल्या आमच्या भावाच्या वेगळाचारा वरवीं आमकां दूख भोगता तरी जिवीत जाल्लो जेजू ह्या आमच्या भावाक आपल्या जिवंतपणान भागीदार करतलो म्हणलें चिंतक आमकां सजनाच्या जिविताचो बरो सोदिता पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमच्या भावाक ताच्या सजनाच्या संतोशान सूख भोगूंक फावो कर म्हूण आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान मागया सोमयास म्हणले आसा प्रस्तांतार निवेया वाजाक वावताया आनी हांव तुमकां विशय दिता जिवितांत सवार प्रस्तान वावून काड कुटुंबाची जबाबदारी समजून घेव आनी आयच्या दिसा तो सोमया थंय सूख भोगूंक आमचो भाव मुखार सरला त्या संवसारांत ताणें जियेत आसतना कुटुंबा पासत आनी आमच्या फिरत जगत सवार बरी कामां ताणें केल्ले आसात पावल आमच्या भावा पासत देवाक आमी आज अर्गां दित आसतना ताचें बरेंपण ताका सर्गीचें सूख लाबून दी सांपावलान म्हणलें आसा आमी मेल्यारी आमी जियेल्यारी आमी सोमयासीस आमचो भाव ह्या संवसारांत अंतरून पुरो पूण तो आज सोमयान थंय एक जालो आसा होच आमचो भावार्थ आनी होच आमचो गर्वसो आनी जेजू जावन आसा पुनर्जन्मपणाचो गर्वसाचें किरण आनी तेंच किरण आमच्या भावाचेर थांबून दी आनी सासण्यांचें सूख भोगूंक तो फावो करून दी म्हणून ह्या दिसाच्या वेदनांत मागता आसतना आमच्या भावान ह्या संवसारांत जियेत आसतना जावन करून तो जायते फावटी चुकून पडला त्या वेळार ताच्या पातकां पासत आनी आमी सयत पयल्यारी जावं ह्या संवसारांत आमचें तें आसलें उणेपण आमी भोगून घेवया आनी सोमयान थांवन भोगसाण्यांनी वाडया पातकाची दूख सांगात आमी म्हणया हांव पातके सत लागला आनी तुमकां भावनी बोलो नाम सारूक सांगता मनाक मनाक सारूक वायट आय जायती पातकां मौसोपा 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 ह्या पासून आनी तुमकां भावनी सर पदरांतली आमची कातूर करून आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं तुजो पूत मेलो आनी मरणाचो पुनर्जीव जालो भावार्थान आमी वळखून घेतलो ताचे सवे मरून गेल्ल्या पावल आमच्या भावाक ताच्या वरवीं संतोशान पुनर्जीव जावं पाव कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्रतेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा उगडासपण पुस्तकांतलें वाचत उपरांत हांवें व्हड एक धवे सिंहासन आनी ताचे वयर बसून आसलेल्याक पळयलो भुमी आनी आकाश ताचे मोकळी फोड केली आनी नपयस जाली मेल्यांक ल्हानांक व्हडल्यांक सिंहासना हुजीर उबी आसलेल्याक हांवें पळयलें
तेव्हा पुस्तकां उघडली. शेकी आनी एक पुस्तक उघडलें. हेंच जिविताचें पुस्तक. तशेंच पुस्तकांनी बरोवन घाल्ल्या मनशाच्या कृत्या प्रकार मेल्यांची जडटी जाली. धन्यान आपणा सवे आसलेल्या मेल्यांक सोडून दिली. उपरांत मरणांत आनी पाताळांत आपणा सवे आसलेल्या मेल्यांकय सोडून दिले. हर एकल्याची आपापल्या कृत्या प्रकार जडटी जाली. तेव्हा मरणांत आनी पाताळांत काड उज्याच्या सरोवरांत उडयले. हो उज्याचो सरोवरच दुसरें मरण. जिविताच्या पुस्तकांत जांची नांव नासतली तांकां काड ह्या उज्याच्या सरोवरांत उडयले. तेव्हा हांवें एक नवो आकाश आनी नवी पृथ्वी देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नपयस जाल्ली. धर्मय नाश जालो. देवाचें उतर. सर्वेस्पर मुसोगोडी कांयच म्हाका उलयना. So
प्रमाणे येशू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता तवळ जेजू पळयन मागताना म्हणलें सोम्या तूं हांगा सरलो जाल्यार म्हजो भाव मस्त नातलो पूण आतां जाल्यारी देवाची तुवें मागलें सकट देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा जेजून तिका म्हणलें तुजो भाव जिवंत उरतलो तो निमाण्या दिसा पुनः जिवंतपणाच्या वेळार जिवन उरतलो म्हूण हांव जाणा म्हणून मागता जेजून तिका सांगलें हांवच पुनः जिवंतपण हांवच जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसून म्हाका सत म्हणटा तो सासणाक मरचो ना हें तूं सत म्हणटाय न्हू वय सोम्या तिणें जाप दिली तूंच तो क्रिस्त देवाचो पूत ह्या संवसारांत येवचो आसता म्हणून हांव सत म्हणटा जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें क्रिस्ताची तिच्या भावांनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो आज आमचो भाव पावलो आमी व्हडबाबा म्हणटा थोडी जाणां सांपाय म्हणटात दादा बाबा जायतीं नांवां ताका आसात ह्या आमच्या पिरगजेंत कुटुंबांतलो एक सादो जायत्या दिसांनी कश्ट काडटालो कश्ट ताणें जायते सोंसले पूण देवान ताका आज ताच्या सांगाताक घेतला आसतना आमी एक सायडाक म्हणजे तर आमी देवाक अर्घा दिवंक आसा कित्याक तो जायतो कश्ट काडटालो जेन्ना हांव गांवांत येतना केदरा आयल्यार ताका मेळनासतना वचना कित्याक जर तर हांव ताका मेळूंक ना जाल्यार म्हाका कितेंय भोगतलें उणेंपण जेन्ना हांव ल्हान आसतनाय ताचें तें आसलें एकशें म्हणून म्हाका बारीक आयक जातालें ताचें तें आसतें तें मुखामळ आनी इल्लो जोगी मारतालो तो आमी क्रॅकिंग जोक्स म्हणटात मदें मदें उलयतना मदें जोक मारतालो तें कोणाकय कळनासलें जायते बरें आमकां आमी ल्हान आसतना ताणें आमकां जायतें बरें केलां आनी म्हाका जायते बरें उगडास आसा जेन्ना तो हुशार नासतना हडबाबा म्हणटाना तो हांसतालो आनी म्हजी परिची तो घेतालो ताका कळटालें हांव तुमच्या भावांनी भयणीनो आज तो आमच्या संगतान ना ताची कूड मात आमच्या संगतान ना बगर ताणें केल्लीं जायतीं बरीं कामां आमच्या संगतान आसात आज दोगीस कुटुंबां बसयतना ताच्या भुरग्यांक ताणें जायतो वावर केला बापायची साकरी केला असली बाग सर्वांक मेळना जायते आमच्या आवय बापायची साकरी करूंक आमकां मेळना पूण भुरग्यांनी जायती साकरी केल्यात तुमी केल्ल्या त्या साकरेक तो तुका 100 मापांनी फाटी दिता म्हणलो भावाक बरोसो म्हाका आसा तर तुज्या भावांनी भयणीनो आज आमच्या भावाक आमी आदेश मागूंक आयना अभिदेची सांगतेले आसा आपली आवय मरण पावल्या वेळार तिच्या व्हडल्या भयणी लागीं म्हणटा आमची आवय मरण पावलें बरें जालें हें आयकलें ताची भयण रागा जाता आनी म्हणटा कितें उलयताय तूं ती जावन आसा आमची आवय आनी त्या वेळार अविराची तेरेसा म्हणटा आमची आवय देवा लागीं आसा देवा लागीं ती संतोशान आसा देवा लागीं उल्हासान ती आसा आमचो देव देवा लागीं वेचो आनी त्याच देवाक रुपी रुपी आमी पळोवचो आज आमचो ही आमची आवय रुपी रुपी फुडें पावतना आमी संतोश पावूंक जाय ती आमची जावन मेकळी जाला देवा लागीं एक जाल्ला ताका लागून खुशी भोगता
ही जावन आसा तर बागेल अवैध स्थलांतरिताची मुद्रा तिच्या भावनेनी बहिणीनो आज आमचो भाव आमच्या सांगातात ना आमकां दूख भोगता जाल्यार आमी संतोश भोगूंक आसा कित्याक तो आमचे लागीं ना जाल्यार तो देवा लागीं तो लागीं आसा म्हणलो भावार्थ आमकां आसा आमी देवाक अर्गां दिवचे देवान दिलें देवान वेलें देवाचें नांव व्हड जावं कित्याक ह्या संवसाराक आमी येता देवान दिवचें देणें जावन आसा आनी वेतांनी तें देवाक काणवरचें देणें जावन आसा आनी मदेंकात आमी जिवची एक ल्हानशी जिवी आमचें जिवीत जावन आसा एक आलतडी जावन पलतडी कशी जिवी जावन आसा आलतडी म्हळ्यार जें कितें आमी ह्या संवसारांत जियेता आनी पलतडी म्हळ्यार त्या सर्गीचें रास जावन आसा जर तर आमी आदल्या काळार थोड्या वर्सां पयलीं आमी जर तर वन्नावर वचूंक जाय जाल्यार आमी दोनीर आयल्यान तावन आमी पयल्यान तार घालून वचूंक आसली तार ताची तितली सुलभ न्हय आमकां कळीत ना केन्ना वादळ वादळ येता ते व्हडे तो व्हरतलो मनीस सारको आसा आमकां कळीत ना ते ताज तें आसा तें घट्ट आसा तें आमकां कळीत ना जाल्यारय देवाचेर भावार्थ दवरून आमी पलतडीक पावता प्रितीच्या भावनी भयणीनो आमचें जिवीत अशीं आलतडी आनी पलतडी आसा तें मदें तें जिवीत आमी कशीं जिवंक जाय म्हणलें आमी सदांच आमच्या मागण्या मतान दाखोवंक जाय जर तर आमचें तें मदें तें जिवीत आमी बरें जियेना आमकां पलतडीक वचूंक जायना 1921 न्यूयॉर्कांत अमेरिकांत एका जैलांत एकलो जैल वार्डन म्हणटा आमी तो काम करनासलो ताचें नांव लेविस लोस म्हणून भोवमोगाळ मनीस भोवमोगाळ आनी तो कैद्यांचो साकरी तो करतालो आनी तो कैद्यांक बरें करून तो पळयतालो आनी ताची वावर तो करतालो सुमार 20 वर्सां ताणें वावर केलें आनी ताचे जायते बूक बरयले आसात 2-3 पिक्चरय आसात जेन्ना ताची इंटरव्यू काण घेता आसतना ताका विचारता तुका इन्स्पिरेशन कोण गे म्हणून आनी तो सांगता हें सगळें म्हजें कांयच ना हें सगळें जावन आसा म्हज्या बायलेचें आनी बायलेची क्रेडीट जावन आसा आनी त्या जैलाच्या भायर म्हज्या बायलेक फुडला आनी हें घडये कशी घडलें ताची बायल जावन आसली मोगाची 3 भुरगीं तिका आसलेलीं आनी तिणें डिसायड केलें आपूण आपल्या घोवा सांगता जैलांत येवन ह्या कैदीचें आपूण सेवा करता म्हणून आनी जैलांत असले कैदी व्हडले व्हडले जायते जाणांक लागाड आयले तसले कैदी आसलेले आनी ती तिची सेवा करता आनी एक दीस ती एक्सिडेंट जावन ती मरता हे आयकले कैदीक लोक कैदी मस्त दूख पावतात आनी गेटीच्या भायर येवन ते उबे रावतात आनी आपल्या जैलारा लागीं विचारतात आमकां वचूंक सोडात म्हणून एक फावटी जैलार गेल्ले उपरांत घरा कोणाकय सोडिनात पूण ह्या कैदीक ते सोडतात आनी ते ताच्या मरणाक ते वेतात आनी दुखांनी ते गळतात आनी एक एक मोडें मरण पळोवन ते फाटी जैलांत फाटी येतात प्रितीच्या भावांनी भयणीनो ह्या कैदीच्या जिवितांत जायते परिवर्तन तिणें केलें आज आमचो भाव आमचे मदें ना कितें परिवर्तन आमच्या जिवितांत ताणें केलां म्हणलें आमी आमकांच विचारप आसा जर तर तुज्या जिवितांत कांय बरें करूंक ना वा बरें केलां म्हणलें आमी आमकांच विचारप आसा म्हाका भोगता ताच्या जिवितांत जायते लोकांचें परिवर्तन जालां म्हणून कित्याक आमी बेळी मागीर पळयल्यार तांच्या घरा मात्र कोण तेज जातालो दुसऱ्याच्या घरा जायना सारकें 8 वरां 7 उगडास ना म्हाका पूण तांच्या घरा पयलो तेज जातालो आनी आख्या सतर घरा आसतना आयकताले म्हणजे घरांत मागणें प्रामुख्यत जावन आसतलें दुसरें
हांवें म्हाका केदार मेळटना एक हातींत पेटी धरता चलोन येतालो पयले मोगाची उतरां आनी तिसरें जावन आसा एकामेकांत मोगान आसतलो आनी चवथें जावन आसा इगर्जेचेर जायतो ताका मोग आसलेलो हांगा इगर्ज जाय ताणें केल्लो सॅक्रिफायस जायतो जावन आसा तेच्या आवाजांनी वयली आज आमी ताका आदेश मागूंक येता आसतना ताच्या कुटुंबा पासत आमी मागया स्वामी जेजू क्रिस्त ताका सर्गाक आजार घेवन गे म्हणून एक बरें नाद सर्गा विशांत अशें म्हणटा हांव एक ल्हान भुरगो आसतना सर्ग एक सोबीत जावन आसलेलें थंय भितर वाळटलें सगळ्यांनी निर्मळ कसलें गलीज नातलें सरकार सगळ्यांनी पुसवाड पाचवे आनी त्या सरकार देवा मुखार आंस पडवें सदांनीच देवाक आराधना करतले आनी ताची स्तुती आनी गायनां ते करतले म्हणून हांवें चिंतलें पूण एक दीस म्हजो आपाय ग्रँडफादर सरतना हांवें चिंतलें सरकार आंस पडवें नांद सरकार आमच्या कुटुंबाची मोगाची आसात म्हणून म्हाका भोगलें मोगाच्या भावांनी भयणीनो सर म्हणटना आमी नई पगार आंस पडवे दुधमात आसतात मेल्ली आमची स भाव भयणी भावार्थी जेजू सांगाता ती थंय सरकार आसतात म्हणलो भावार्थ आमचो जावन आसा आज ह्या दिसाच्या बलिदानांत आमी आमच्या भावाक खावलो आदेश मागूंक येता आसतना सर्गीचे राजाचे जे आमी बूट परत या आनी ताचेर शी येया जशें आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकले हांवच पुनर्जीवन हांवच जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आतांचो भाव मेला पूण तो पुनर्जीवन जाला तो बरोसो जावन दी आमचो तोच भावाक आमचो जावन दी म्हणून ह्या दिसाच्या बलिदानार आमी मागया Serve for तुमचे
सर्वेस्परा सर्व वायटांनी आमकां निवाड देयात म्हणून ह्या जिवितांत सावस काय आमकां बी सर्गीचे बाब आनी आमच्या सर्वोत्तरांत जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अद्रेकणे आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पापकांती सुटय आनी सर आकांतांते वाचय क्रिस्ता तुवें तुज्या घर तुकांक म्हणाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या बाबतींत कर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाचेर दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकमतान सांबाळ तूं जियेता आनी राज वडसरयता सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांच घाल तुमचे सगळे आसूं सोम्याची शांती आनी एकामेकाक वांटून घेया ही जगाचा देवाची शेळी संसाराची पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयली आमी सर सुबाडी Swami
आमच्या भावाक साश्ताच्या जेवणाकरता बसय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुताची तुझे नावे मेंढ्या कुडीक मातयेक लावन सोपयलो बाबाच्या साली प्रमाणे पाळतना दनयाच्या बाब विश्वासान प्रार्थना या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पर भक्तांच्या अर्गांत पुनर्जीवनपणान अविनाशी करो आनी तसो आत्मो भाग्यवंताच्या सम्यान मेळो अशें मरणाच्या दारांतलो आनी पातकांच्या पासांतलो सुटून बाबा लागीं राजे जावन बऱ्या गवळ्याच्या कांडात सात्विक रायाचे परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंतसो सांगात ताका पावो सांग बोधयाळ बापा आमच्या बाबाचो आत्मा आमी तुजे आधीन करता क्रिस्ता मेल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्ता संगता पुनर्जीवन जातलो म्हणून ती वर्षांत पात येता या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सबाळजणी आनी तुवें भरलाय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्तांतय भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता सर्वेस्परांचे प्रार्थना तुका कुर्दीन मानून घे तुज्या साकराक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत अजून आसा ती वावडताच्या उदरांनी एकामेकाक घुसवण दिशेन कर अशें क्रिस्ता सवें पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदां काळजी क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं
तीच फंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांची फंडां तुवें पवित्र केलाय. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. ही आमची प्रार्थना मानून घे. ह्या पोंडान तुज्या साकराक शांत विशय मेळूं. तूंच आमचें पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून ताका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या उसवाडान सासणाक प्रकाश पळोवंक ताका पावय. तुमची येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या भावाक ह्या जिवितांतलो आपणाच हरशीं देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्यांतलो प्रथम जिवन जालो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या भावाक सोम्याच्या हातीन करुया. सोमी आपले शांतींत ताका वेंगू आनी निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जिवंत करूं. आमच्या भावा पासत आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थया. ताणें म्हळें हांव पुनर्जिवनपण आनी जिवीत. म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जी येतलो आनी म्हजे थंय जी येता आनी म्हाका सत म्हणटा तो ससनाक मरचो ना. तुमचे जवाब तुझ्या लागीं मागता तुझ्या लागीं प्रार्थना आयक आमकां. लाजाराचा फोंडार तूं रडलोय सोम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्यांक जिवन केलें आमच्या भावाक सासणीक जिवीत. आपले पाप रडल्या चोराक तुवें सर्ग बसवलय आमच्या भावाक तुज्या राजांत घे. आमच्या भावाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचेर मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जंब्यांत ताका एकठांय. आमच्या भावाक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलाय ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या भावाताचे बुजवणेन आनी सासणीक जिविताच्या भरवशान आमकां धैर्य दी. सोम्यान शिकयलें मागणें सांगाता म्हणया. आमच्या पयल्या सुवातेर देवाक आमी अर्गां दिवया. देवान आमच्या भावाक कितलीं वर्सां वांचून दवरल्या खातीर. दुसऱ्या सुवातेर आमचो भाव केदळा सीक पडलो जायत्यांनी तुमी कुमोग केला कुटुंबादारांक. जावं करो तो पिडेंत आसतना घराक भेट दिवची मागणी करचे तुमच्या घरांनी तुमी जायतें केलां. कुटुंबाच्या तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तिसऱ्या सुवातेर जेन्ना आमचो भाव हॉस्पिटलांत आसतना जायत्या डॉक्टरांनी नर्सांनी ताची सेवा केला तांचोय आमी उगडास काडया. आनी चवथ्या सुवातेर आमच्या फिरगचेक जायतें ताणें बरेंपण केलां. ह्या होली क्रॉस बेळ्ळीमक्की ह्या फिरगचेक आपली जागो दिवन आतां आमी येयली ती सुवात ताणें आमकां दिला. आमी ताका अर्गां दिता आसतना ताची कूड सरकार राजाक वचून दी म्हणून आमी ताचे लागीं मागया. आनी दुखेस्त जाल्या सर कुटुंबा बसत मागया. आनी आमच्या ह्या भावाच्या मोगाक लागून इतलीं जण तुमी आयलात. कुटुंबाच्या तर्फेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमच्या विगाराक ताणें आमकां ही एक मरणाची रीत करूंक फावो केल्या खातीर आमी ताका काळजांतान उपकारी सावन आसाव. आनी जायत्या फावटी फादर कुमगार घेवन वो मागणेन करतलो ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं म्हणटा. फादर एप्रेम कुटुंबाचो विगार बेंगलोर तावन ताच्या मोगा पासत तो हांगा आयला. आमी ताका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आसतना ताच्या मिसावां खातीर आमी मागया. आज आमचो भाव आमच्या संगाता ना जाल्यार ताणें शिकयलेलें बरी देखी आमचे मदें आसा ती आमी सदांच दवरया. आनी कुटुंबांतय एक जावया. कश्ट दूख अनवारां येतना आमी एक कुटाम जावन जियेवया आनी आमच्या भावा पासत मागया. तशेंच ह्या वेळी उगडास काडया. तिच्या पत्नी पासत हांगात ती आसा आमचे मदें. ती आतां ती पळयत आसा म्हणून हांव म्हाका भोगता. कित्याक ती जायती मोगाळ्याची जावन आसलेली. कित्याक जेन्ना हांव ताच्या घरा वेतलो च्या दिनासतना ती म्हाका फाटीं धाडटली. तिचे क्रियेक जायत्यांक आमकां येवंक जावंक ना जाल्यार आमी तिच्या पासत मागला. आनी ती सरकार राजांत आसा आनी आपल्या पोतीक ती राखून आसा. आनी ती दोगीं सांगाता आसतलीं त्या सर्गी राजांत आनी आम्हा सर्वांक ती मागून दितली. देवा तूं भक्ती बरीत मागणी कान दिताय. आज भक्ती निके पिल्या या तुज्या साकरा
पावलूक विंचलेल्या संगाता सर्गींच्या सुखांत वांटोला पळय क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं शासनाच्या विशय सर्वेस्परा ताका लाभय
यीशु के संग एक दिन स्वर्ग जाएंगे। हालेलुया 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 आमच्या भावाक सर्दीच्या रंगाचे स्वागत करूं आनी आमच्या भावाक सत्याचे सूख भोगचे भाग ताका फाव करून म्हणून आमी मागता आमी मागता आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत सत्कट आमी मेळोनी एक आमच्या लोकांची नमन ते आमच्या या समेपर्यंत विषय घेऊन आसता सर आमच्या भाव भयणीचो उगडा आसतना तांच्या आत्म्या पासत आमच्या कुटुंबान मेल्ल्या स भाव भयणीचो उगडा आसतना दुख से भरे ये